आज 73 वा 73rd independence डेचो हांव सगळ्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक तशेंच सबंद भारत देशाक सगळ्यांक हांव बरी परबी दिता, उनवणीत परबी दिता. आनी जे स्वातंत्र्य मेळपाक ज्या आमच्या लढाईक तेन्ना जे लोकांनी रक्त सांडलें तांकांय हांव विनर्म आमचें सल्यूट करता की तेंच्या खातीर आज आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. लोकांक अपील करता, पणजेच्या लोक, गोंयच्या लोकांक तशेंच देशा लोकांक की कोणी जात धर्म पळयनासतना, जावं तो हिंदू जावं, जावं मुस्लीम जावं, कॅथलीक जावं, जावं आनी खंयचो धर्माचो जावं, आमच्या स्वातंत्र्य मेळ्ळें, जें रक्त बलिदान दिलें लोकांनी तेन्ना कोणें रक्त पळोवंक नासलें, खंयचो जात पळोवंक नासलें, एकूच रक्त आसलें तेन्ना. म्हणून हांव मागता सगळे जाण आमी एक जावया, हो देशाचो तसोच गोंयचो विकास करपाक आमी सगळ्यांनी हातभार लावया आनी देश आमी सारको फुडें व्हरुया. आतां आमचे एक तेंच्यांनी रनींग कंपिटिशन हें दवरलेलें आनी जे कोणाक प्रायज मेळ्ळा तांकां हांव सगळ्यांक अभिनंदन करता, तेंच्या हांव कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. आनी अशीच स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यो एक्टिविटी चालूच आसूंक जाय. स्पोर्ट्स हो एक हेल्थाचो पार्ट जाल्लो आसा. आज तुमी पळयला सगळे जाणांनी हेल्थ कॉन्शियस आसूंक जाय. जर नाना तरेचे रोग आनी कोणाक कॅन्सर, कोणाक आनीक हार्ट एटॅक, कोणाक शुगर, कोणाक ब्लड प्रेशर, हे अशे सगळे दुयेंसां ही आतां ही जाता लोकांक. त्या पासून जर तुमी जर आतांच जर स्पोर्ट्स हेचेर खंयच्या एक्टिविटीन तुमी जर भाग घेतले जाल्यार हे दुयेंसां तुमी पयस व्हरूं शकता. स्पोर्ट्सान अमकोच व्यायाम करूंक जाय आसना. तुमी कोण जिमान वचूं शकता, कोण धांवूं शकता, कोण सायकल करूं शकता, स्विमींग करूं शकता. ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट चालूच आसता. तांकां हांव सदांच करच्यो अश्यो आनी तांकांय हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. आमी ते बंद केल्ले हेका लागून की ट्रॅफीक आमकां मातशें प्रॉब्लम जाता ट्रॅफिकाक लागून, हे मेन रोड जाता न्हू. पूण प्रोटोकॉलान आमकां सांगलें की ते प्रोग्राम आहा, गव्हर्मेंटान एप्रुवल दिल्या, सो ते करा तुमी. सो आमी चिंतलें की 2 वर्सां आमी करूंक ना. तेजे पयलीं 3 वर्सां पयलीं आमी बांबोली स्टेडियमार केल्लें. पूण कितें जाता, हांगा सगळे सगलो लोक आसता आनी थंय बांबोली स्टेडियमान कोण आसना, फकत आमी आसता आनी एटलीच आसता. सो आमी चिंतलें की आमी रोड रेसूच करतले म्हणून आनी ताका लागून अंदू आमी ते केलें. कितले participate? Participants, about 200 participants जाले आमकां. 14 to 16 years boys and girls, 17 to 19 years boys and girls, 20 and above आमकां एंट्रीज येयले. पूण चड करून पावसाक लागून कित्याक लागून आमकां खबर ना, पूण एकटेच येयल्ले आमचे धांवले. पूण मॅक्सिलिया गोवेस ती स्पोर्ट्स अथॉरिटीचे स्टाफ आनी आमचे स्टाफ, सो ती एकटी धांवले आनी रेस काबार जाली.